शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देवीतलो शांत समाधान अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या दुखा देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती खऱ्या एका निजा देवा जणा जाया तुम्ही सतान ताच्या एका निजा पोता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा खऱ्या एका निजा देवा जाणा जाया तुम्ही सता ताच्या एका निजा पोता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्याक मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोग आमचे एक वड सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो संवसारांत आतांय मनीस आपल्या पातकां खातीर बलिदानां भेटोवन आसा तुमी जाणात अन्य जातीचे अन्य धर्मांतले कसले पळय बलिदानां ती भेटोवन आसात म्हणून मात्र न्ही सत ज्ञान आसून आमचे जायते क्रिस्तांवी जायतीं पितीसपण आदारून आसात तें करी जाय हें करी जाय तें केल्यार आमची पथकां बोगसातात म्हणून पण आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आशिल्ल्यांक सत कळीत जालां आनी संपूर्ण तरान कळीत जातलें की तुजी म्हजी आमची पथकां केन्ना बोगसतात कोण बक्षिता कशीं बक्षिता आनी तुज्या म्हज्या आमच्या सरमुशाकोळ्याच्या पथकां खातीर कोणें एकच बलिदान भेटयलां हें सत आमी मानून घेता तर आमी पथकां पाठ करन आमच्या जेजूक आमचो स्वामी म्हणून स्विकार करन परत जिवीत जोडन जिवंक शकता देखून जेजूक आमचो स्वामी म्हणून स्विकार करूंक आमी चुकल्या तर आनी त्या भावार्थान जिवंक आमी फाटीं सरल्या तर ताजे लागचें भक्साने मागया आनी ह्या सताक साक्ष जावन जिवंक आनी हेरांकी स्वामी अशें हाडूंक आमचें जिवीत एक साक्ष जावंक ना तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदधरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून अंजींचो तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मदी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पुरा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पददादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मोग सर आमकां सोसणेच्या जिविता पावो आमेन
Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. महिमा देवा गोत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेच पोरा देवा सर्वेच्या राया सर्वभेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सोम्या देवा देवाची शेली तो संसाराची पाप गाठाय आमची काकृत्य बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानून घे किती पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझ्या क्लास पोताक ह्या संवसाराक तुवें धाड ताच्या कुर्साच्या बलिदाना मुखांत आनी रक्ताच्या वारोवण्या मुखांत आमकां आमच्या पदकाच्या बॉक्सांनी तुवें जोन दिवन परत तुझे भुरगीं जावन तुवें आमकां स्विकार केलां आसता. ह्या फुडां सदांच निश्कळंक जावन जें कितें तुका मानवता तेंची वित जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. The book of Exodus chapter 24 verse 3 to 8. निर्गमन अध्याय 26 वर्ड 3 तावन 8 पर्यंत. मोइजेन येवन सरस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका तालयान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्परान सांगल्ली सर्व उतरां आमी पाळटल्यांव. देखून मोइजेन सरस्पराची सर्व उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें तांणी दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत तांणी इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडली. तांणी होम बली भेटयली आनी पाडयांक मारून सरस्पराक शांती बली भेटयली. मोइजेन रक्तांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाले आनी उरिल्ले अर्दे रगत वेदीचेर शिमटायले. ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें जें कितें सरस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्यांव आमी ताका विधेय जातल्यांव. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिमटोवन म्हळें हे तें रगत सरस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचे. देवाचे उतार हे देवाचे मोड उपकार. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचे. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचे. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावी
येता ताकाचे रायांच्या राया आम्ही नावाढ्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या रायांच्या राया आम्ही नावाढ्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे जीविता उंड्या आम्ही बंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उंड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उंड्या आम्ही बंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उंड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे स्वतःच्या उतरा आम्ही हायकोया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया निधीच्या सूर्या आम्ही गाजोया स्वतःच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया निधीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे हेब्रेवाच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 9 ओळ 11 15 पर्यंत हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 11 to 15. पूण येदळूच लाभलेल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजक कसो ख्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्नानान उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलेलो न्हय, निजायकी तो हे सृश्टेचोच न्हय, आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्नानान तो भितर सरलो. सरता आसतना बोकड्याचे आनी पाडक्याचे रगत घेवन न्हय, बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी ससनाक बाळटा ती सडवण ताणें आमकां जोड दिली. बोकड्याचे आनी पाडक्याचे रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबोर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायलेल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनी कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यातावन म्हणजे पातकांतावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जीवन देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ पोरण्या कराराकाल आदारलेल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां बसयलेलें ससनाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो.
देवाचे उतर हे देवाची ओडकार हालेलुया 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 उतर तुझी सोमिया देवो मोजा बेटा प्रभास्वाको मोजा निस्पट्या जीवन हालेलुया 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 सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळ 12 16 पर्यंत आणि उपरांत 22 26 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 14 and verses 12 to 16 and 22 to 26. जेजू आपल्या शिष्यां सांगता पास्काचें जेवण जेवता. बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिष्य जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करचें म्हूण तूं म्हणटाय. तोळ आपल्या शिसा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो, ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवण आसाल खंय आसा. तो सगळें मांडून आयिल्लें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो, तें आमकां तयार करा. शिस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दिसा तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितास ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें समेस्त मनशां पासत वारयलेलें. सतस हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत नव्यान पियेसर ह्या फुडां दाकापणाचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जाताच ते ओलिवेत दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता घेया ही म्हजी कूड, पियेया हे म्हजें रगत. समेच्या जेवणान भागीदार जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमी जायनात पळयल्लें, सकाळीं सकाळीं उठोवन आमी जायत्या घरांक भेट दिवंक वेतल्या. खंयसर आमकां आपोवणें आसलें थंयसर मागण्याक वेतल्या. आनी एक फावटी अशेंच हांव आनी भाव जिल्सन आनी त्या दळा नेकलो भाव आसलो नितीन म्हणून, आमी तेगी वेत आसतना मार्गाच्या एका देगेर हांवें पळयलें, एका तेंपला मुखार जायत्या कोंगडांक कातरले.
दैती रास रास कोंगडां कातरन तांचे तकल्यो एका जाग्यार आनी तांचे कितें पाय आनी पाकाटे उरले आनी एका जाग्यार. अशें म्हणटाना हांव विचारलें बाबा कडेन हें कळलें गी म्हणून. तकली विंगड केल्या, कूड विंगड केल्या. हाजो अर्थ कितें गी म्हणटाना तो म्हणलो तकली कुंकाट कातरलेल्या मनशाक आनी उरली कुंकाड आसा की ना कोंबो ह्या कोंबी ती दिल्ल्याक. पूण कातरल्या उपरांत रगत वळटा न्ही तें देवाक. रगत कोणाक? मांडो कोणाक? आनी उरली कोंबी कोणाक? तुमी म्हणी गेल्यात कातरूंक. देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें हें जायते कडेन जावनूच आसा. मात्र न्ही केवल बैलांक या कोंगडांक मात्र बली दिवचे मात्र न्ही. आमच्या देशांत तुमी आयकलां जावं पुरो मनशांक बली दितात. आनी कित्या खातीर बली दितात म्हणलें तुमी जाणात. साबार जाणांक हें कितें पितिसपण हांवें बली दिल्यार म्हजेर येवचें कितें आसात ते दोश हे आमचेर येवचें कितें तें विघ्नान वरां हें नासतना हांवें तें रावयत म्हणून. हें परत सैतानाचें काम भाव भयणीन. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जातलें. पूण जेजून ह्या संवसाराक येवन ताका आसताना कुर्सार मरोन रगत व्हरून सगळ्या लोकांक पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून दिवच्या पयलें इस्रायल परजाय तेंच करनासली. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकोवया निर्गमन बूक आवाज 26 आनी वळ 3-8 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 24 वर्स 3-8 कितें आयकलें आमी. आयका. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटले. हांव उतारी दिता तो. मैजे गेला सिनाय पर्वतार थंय वयर मैजे उलोवन आयला देवा लागीं आनी देवान ताका कळीत केलां इस्रायल परजेक वचून सांग. हें सक्कड तो आयकोन सकला देंवन येता आनी सगळ्या लोकांक देवान कितें सांगलें तें सक्कड तांकां सांगता आनी लोक आयकता. पूण उपरांत कितें जाता? सगळ्या लोकांनी एका तळ्यान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटले. हांव उतरां आमी पाळटले म्हणून ताणें सांगलें. आतां आमी उतार आमी आयकता हांगासर हर एका शुक्रार शेनवारा वस्ते रेत्र वेळार परत परत आमी देवाचे उतार आयकता आमी पाळटा म्हणटा. पूण जायते फावटी आमी ते उतार पाळी नासतना पयलींच्या रितीनच आमची पितिसपणां आमी परत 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 आमी करनासा. हांगाय पाळटा म्हणून ताणें भास दिल्या उपरांत एक फळ्यान मैजे कितें करता तांकां घेवन देखून मैजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली. उतार दिलें ताच्या उपरांत वेता दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदता. आतां देवाचें उतार दिवंक तुका वेदी जाय गी. देवाचें उतार आयकूंक देवाचें उतार पाळूंक एक वेदी जाय गी. सांगा कित्याक ताणें वेदी बांदली? अब्रामानी वेदी बांदली. मात्र पयलींच्या हातूंत पोरण्या तेस्तामेंतांत तुमी पळयतात हर एकल्यानी झुजांत जिखल्या उपरांत वेदी बांदली. खंयसर तांकां जीख मेळ्ळी थंयसर वेदी बांदली. आमी वाचता न्ही जजस चॅप्टर 6 वर्स 24 23-24 कितें म्हणटा? जजस चॅप्टर 6 वर्स 23-24 न्यायकर्त्यांच्या बुकांत आवाज वर्स 23 आनी 26. सर्वेस्परान ताका जाप दिली शांती तुजे सोवे आसो भिये नाका तूं मोरचो नाय. गिदियोनान ते सुवातेर एक वेदी बांदली. तो एक वेदी बांदता आनी ताका सर्वेस्परस शांती म्हणून नांव दिलें. ताणें बाली पेटोवना पूण वेदी बांदली. ताणें स्मारकां म्हणटा स्मारकां. आज साबारपणी आमची स्मारक आमच्या बायलान आसात. आमच्या घरांनी स्मारकां दिसतात. आमच्या घरा भोंवतणी स्मारकां दिसतात. ह्या घरा भितर याल तरी स्मारकां दिसतात. ते गरजेचें गी म्हणलें सवाल. पोरण्या तेस्तामेंतांत तें जालां भाव भयणीन केलां मैजेनी केलां. ताणें वेदी बांदली आनी ती वेदी कित्या खातीर बांदली ताणें?
दोंगराच्या म्हळ्यार ते वेदी बांदले आणि इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. मात्र न्ही 12 कुळी आसल्यो तांकां एक कितें जावन एका कुळयाचे एक गुर्त जावन 12 खांबे बांदले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. पळयानी बली भेटयतात आनी त्या काळार साबार तराच्यो बली आसल्यो. ओम बली, यज्ञ बली, शांती बली, अन्न बली, पातकां खातीर होम बली. पळयानी इस्रायल लोक कितें सगळें करनासलो. आमी ते इस्रायल लोकां बरी आनी कितें करनासता म्हणलें सवाल. आतां आमी ह्या खातीर त्या खातीर ह्या उद्देशा खातीर त्या उद्देशा खातीर असल्यो बलयो ह्या बलिदान आमी भेटोवन आसा वंगी तरी आमचो भावार्थ व्यर्थ भाव भयणी. आनी की आमी भावार्थांत नाव, आनी की आमी सतांत नाव, आनी की आमी सुटका सोडूंक ना. आमी वाचता न्ही होसेच्या बुकांत वचप 14:2 आनी 3 कितें म्हणटा. होसेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3. होसेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3. इस्रायला सर्वेस्पर तुझ्या देवाशी परतून ये. यें पळय नाका ताका तुज्या सर्वेस्पर देवा सरशीन तूं परतून ये फाटी ये. कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. वय तुज्या अपराधाक लागून पातका लागून तूं देवातून पयस सरलाय आनी पडलाय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. सर्वेस्पराची फाटी देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर आयकून आमी ताजे तोंड पयस गेल्या तर ताका लागीं सरा. तुज्या अपराधा वरी आमी पयस सरल्या म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या पातका वरी आमी ताजे तोंड पयस सरल्या देखून ताका लागीं सरा. बैला बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती. ताका बैल नाकात, ताका बलिदाना नाकात, ताका तुजे म्हणजे आमचे काणिको नाकात. ताका जाय आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती. आमी ताका परत स्विकार करून आमी ताची स्तुती केल्ली जाय. देखून हांगा सकाळी 1 घंटो काली आजी हर एक फावटी हांगासर पयलीं 1 वर आमी ताची स्तुती करता. आनी काली बाबा आमच्या मातायसांनी बरी साक्ष दिली हांगा. तो केदी खंयचें तेंच हांव देवा मुखार दवरिना म्हणून आमी दवरिना, दवरची गरज ना. आमी देवा सरशी फाटीं आयले तर आमचे अपराध वळखून परत ताका आमचो सरस्पर म्हणून आमी स्विकार केला तर त्या नंतर आमी ताका कितें करीत कलमुरयेन केल्ल्या बरी आमी स्तुती करीत. पातक्याक ताणें स्विकार केल्या उपरांत कशें वेचीक पुताक बापायन स्विकार केल्या उपरांत कितें जालो घरांत दाबाजो जालो, संभ्रम जालो, आचारण जालें, वरतो संतोष उल्हास जालो. वय मू स्तुती. देखून हांगा बैलां बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. ती जाय देवाक. ताणें तुका म्हाका आमकां स्विकार केल्या नंतर सदांच ताका आमी ऋणी रावंक जाय, ताचो उपकार बाळूंक जाय. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दे. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक. आतां हें मिसाचें बलिदान कितें जावन आसा अशें म्हणटना कोण हेंगी आमचे पुराय आमच्या ट्रिनिटी DMS जाता न्हू ह्या आमच्या हातूंत यूट्यूब चॅनलांतून काडटात आनी तांच्या ग्रुपान घालतात आनी बरयतना दुसऱ्यांत घालतात. पोरेकल्यान म्हाका स्क्रीनशॉट काडून धाडला. अर्गां बलिदान आसल्या कडेन ऑर्गान बलिदान घाला. ऑर्गान हांगा ऑर्गान बलिदान जाता. हांगा ऑर्गान म्हळ्यार समजता न्हू बॉडी पार्ट्स. अंगदानान जायना. अंगदानाची गरज ना देवाक. खंयचें दान जायचें ताका अर्गां बलिदान. हे साबार जाण चिंततात अंगा बलिदान केल्यार हे अंगदान केल्यार सगळ्यांक जाता ना भाव भयणी. तुका अंगा दिल्यात ताची स्तुती करूंक. तुका म्हाका आमकां ह्या कुडीचे विसवे दिल्यात कित्या खातीर ते दान करूंक न्ही. बदलाक
त्या विश्वामुखांत रे दोळ्यांनी पळयशें केला, कानांनी आयकशें केला, तोंडान ताणें उलयशें केला, कुडीक मोज्या सोबोनेट. दोळ्यांनी पळयशें केला, कानांनी आयकशें, तोंडान ताणें उलयशें केला, कुडीक मोज्या सोबोनेट. देखून जीव आसतना ह्या कुडीच्या विसव्या मुखांत रे दोळ्यांनी पळोवन देखून आनी कंदार केला, दोळ्यांनी देखलां तें सांगता, कानांनी आयकोन हांव मानता, मोगाचो अनुभव गांव जेजू खातीर हांव. दोळ्यांनी देखलां तें सांग, कानांनी आयकोन हांव मोगाचो अनुभव गांवांत जेजू खातीर. देखो जीव आसतना तुमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत तुमकां दिल्ल्या ह्या कुडीच्या भलायके मुखांत विश्व्या मुखांत ताची स्तुती करा. स्तुती करूंक आमच्या कुडीचे सर सकत आमी वापरूंक जाय. आमची दोळ्यांची दिश्ट ताचेर ठेवयलेली दवरलेली आसाची. किर्तन 26 आनी वळ कितें म्हणटा 5, तुजी दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसो म्हणटा देवाच्या उतरां. ऐका किर्तन 34 आनी वळ 5, साम 34:5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. तुमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसो म्हळ्यार ताचेर नदर घाला आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. देखून आज देव तें कशी व्हरता. आमी ताचेर दिश्ट ठेवलेली या दवरलेली आसूंक जाय. हे आमचे पर्वतांचेर म्हणजे दोळे म्हळ्यार अर्थ कितें. सिनाय पर्वत पळयता गे, या हिमालया पर्वत पळयता गे, या तुमच्या गांवांत असलो कुर्सा गुडो पळयतात गी. आसात न्ही थोडे गुडे नांव दिल्ले. आमच्या घरा मुखार नाडुगुडो आसलो. नाडुगुडो काले नाडुगुडो म्हणटले म्हाका गुत्तना. नाडुगुड्यार म्हणून राती तेणे वचूंक बी येताले कित्याक म्हळ्यार नाड आसताली त्या गुड्यार. देखून नाडी सो गुडो नाडी गुडो. तुमचे खंयचे गुडे आसात हांव नेना. पण हांगासर तुज्या दोळ्यांनी खंय उबारीचे पळय. आनी तुवें तुजो भावार्थ तूं आठापण आसा भाव म्हयन्यान कित्याक देवच्या उतर सांगता पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता म्हणजे म्हज्या सरस्परा देवातय म्हजे दोळे हांव उबारता. सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. सियोन आतां सरस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हणटा वय मू किर्तन 120 आनी 8. सियोन आतां म्हळ्यार सियोन म्हळ्यार खंय सियोन पर्वत सरस्पर खंय सर सिंहासनाचेर बसून आसा तो पर्वत म्हणटा. पळय एक बलिदान असलें बलिदान जायचें. तुज्या दोळ्यांनी तुवें ताका पळयचें. उंच उबारलेलो जेजूक ती उंच उबारला वय मू म्हणटाना तुजे दोळे खंय आसाचे पोंडाचेर आसाचे गी कुर्साचेर आसाचे गी. आती उंच उबारलेल्या जैतेवन जाल्ल्या मैमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्या जेजूचेर. त्या जवळ देवाक महिमान जातात. आत्ता म्हणल्यार अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही मै भूमी वयर असलेल्या ताका देव दितलो शान. अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तो देव दितलो. देखून देवाचें उतर आयकतना खंयची पितीसपणां तुमी आदारून आसात जाल्यार सकला पळोवन धरणीक पळोवन वो जागो तो जागो वो पुणशेत तो पुणशेत पळोवन आसात जाल्यार तें सकट तुमचें जावन पयस करा. आनी तुमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसूं. कित्याक आमी आयकलें कली स्तुती ताका जायची वाचती ओझेया चॅप्टर 14:3 कितें म्हणटा बैला बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. देखून तांकां सांगाता म्हळ्यार स्तुती करूंक. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापा. रसनाराची तुम्ही करा देवा बापा. सोडवंदाराची स्तुती करा जेजू सोम्याची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची.
पूण ह्या वाचपा मुखांतर आमकां हें कितें म्हणटात एक कळवणी त्या काळार तांणी केल्लें आमच्या पुर्वजांनी केल्लें आमच्या मलगड्यांनी केल्लें मोइजेच्या काळार तांणी केल्लें तेंच आतां करचें आमी करीचे म्हणून न्ही ताजे उपरांत सल्लो खारार ते मागीर आमकां आयको मेळटलें हें वरयल्लें रगत ह्या नव्या सल्ल्याचो गुर्तू देखून आमी पोरण्या सोल्यांत तर रावन तांणी केल्ल्या बरी करना सावंगी ह्या आतां नव्या सोल्यांत आमकां मेळ्ळ्या सुटका सोडून जेजू तें ती आमी धरून जिवन सावंगी म्हणलें सवाल देखून आमचे क्रिस्तंव साबार जाण आसात ही पितीसपणां आनीक पाळना आसात ही बली दिल्यार ती बली दिल्यार ही काणीक दिल्या ती काणीक दिली इतल्यो वाती पडलेल्या तितल्यो वाटी पेटयल्यार ह्या त्या पुणशातांक गेल्या ह्या पुणशातांक गेल्यार इतली नव्यानं केल्यार तितली नव्यानं केल्यार भाव भयणी हें पुराय पोरण्या तेस्तामेंतांतलें आतां नव्या तेस्तामेंतांत कितें सकट जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दिला वेगळी आमकां कळटलें देखून आतां फाटी आनी कितें केलें ताणें मोइजेन कितें केलें मोइजेन रगतांतले अर्धे काडून एका आयदानान घाले आनी उरलेले अर्धे रगत वेदीचेर शिंपडायले रगत तो वेदीचेर शिंपडयता आनी हें रगत कोणाचें बैलांचें रगत पाडक्याचें रगत हे शेळेचें रगत तूं वेदीचेर दिसून येता म्हळ्यार रगतान ती वेदी शुद्ध करता म्हणल्या भाशेन ते रगत वेदीचेर दिसून येयलें ताणें मात्र न्ही ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें ताणीं जाप दिवन म्हळें जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्याव आमी ताका विधेय जातल्याव लोकांक कितें पळोवंक एक गुर्तू जाय आसलो खाली ताणें सांगलें आयकोनचें मात्र आमी पाळटल्या म्हणल्यार न्ही ताजो एक काल म्हणल्यार एक सोल्ल्याक त्या कराराक एक गुर्तू देखून तो पडक्याचें रगत अर्दें वेदीचेर सन येता मात्र आनी मुखार उरलें कितें करता तो उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिंपडावन लोकांचेर शिंपडायलें वेदीचेर शिंपडायलें आनी लोकांचेर शिंपडायलें आनी कितें म्हळें हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें खाली गुर्तू सोल्ल्याचो पोरण्या सोल्ल्यांत सर्वेस्परा देवान ताच्या आपर्जे कडेन केल्ल्याचो गुर्तू मात आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आसा की नव्या सोल्ल्यांत आसा आमी मोइजेच्या काळार आसा की आमी जेजूच्या सोम्या सोडवंदाच्या काळार आसा देखून हे काल आमच्या उडासाक मात्र बाबा म्हणून पास्क परब आमच्या उडासा मात्र पूण जुदेव लोक आतां पास्क परब करनात आसात आमकां उतरां येयलां गी ना पास्क म्हळ्यार पास ओवर पास्क म्हळ्यार कितें पास ओवर पासींग ओवर म्हळ्यार तुका अलतोडी तावन पलतोडी उतरां येयलां उडोला न्ही विक्रमान येयल्ल्या बरी न्ही 2 वच्चिल्ल्या बरी न्ही ताजी 2 आनी कितें इंच ताची न्ही ताच्या दोगां इश्टांची ती बांदून गेल्ली आसा आमकां बांदून गेले आमकां कोणें आमकां उतरां येयलां देखून हें उडास काडा पूण आतां कितें केलां सोम्यान तें धन रावा आनी सोम्यान कितें केलां तें आतां आमच्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवसर 14 वळ 12 पयलें आयका तयार आय ती केवल तयार आय ऐका मार्क चॅप्टर 14 and verses 12 to 16 जेजू आपल्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवता पळया हें जेवण कितें हें जेवण कितें सोमां समजून घेया जेजू जेवलो कशी इस्रायल परज जेवल्ली ह्या वर्सान वर्स उडास खाण जेवतली कळ्ळें जेवण तें अर्थ कितें त्या पास्काच्या जेवणाचो अर्थ कितें इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत सोडोवन बसयल्या गांवाक तांबडो दर्यो उतरोवन तांकां इजिप्ती घरांत कितें केल्लें सोडयल्लेचो गुर्त पूण जेजूय तें पास्काचें जेवण तो आपल्या शिष्यां सांगाता जेवंक कुशी व्हरता तें ताजें निमाणें जेवण त्या उपरांत तें जेवण आमकां गरज ना पास्काचें जेवण आमकां गरज ना कितें गरज म्हणल्यार मागीर आमकां कळटलें खंयच्या जेवणांत आमी भागीदार जायचे खंयच्या जेवणांत आमी पात्र घे जाय म्हणून हांगाय जेजू आपल्या शिष्यां सांगता पास्काचें जेवण जेवता आनी तें जेवण जेवच्या खातीर आपल्या शिष्यांक तो तयारी करूंक सांगता कसली तयारी बेकामी रुंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार
शिष्य जेजू लागीं म्हणाले, बेकामीर उंडो. आतां बेकामीर उंडो म्हळ्यार कमीर वय मू कमीर घालनातलो उंडो म्हळ्यार त्या उंड्यांत दुसरें कितें कमीर घालन केल्लो उंडो न्ही. पुगनातलो वय. कित्याक केल्लो तो? केदाळे केल्लो तो? इस्रायल परजेक वय पुगोवंक वेळ दिवंक, सगळी रातभर राखोंक, त्या वेळार खर आनी खाया आनी बैसरा वय मू वय की न्ही. बेखामीर बिना खमीर तो उंडो. बेखामीर उंड्याची परब म्हळ्यार पास्क परब. जेजू ताच्या शिसां सवें आचारण करता. आतां बेखामीर म्हळ्यार कांयच मिश्रण नातलो उंडो. नव्या तेस्तामेंतांतलो बेखामीर उंडो कोण? कित्याक? आयब नातलो, दोश नातलो, कळंक नातलो, आयब बावीन, खातावीन, निश्कळंक वय मू. पळयान गे आमकां खंय तावन खंय आणपावयलां जेजून. आमी कशें उतरां जाय पळया भाव भयणीनो. ह्या संवसारी चिंतनांतावन ह्या संवसारी कितें म्हणटात लोकांना करच्या आचारान येतावन आमी कशें उतरां जाय भावार्थान कशें आमी सुम्याच्या एकवटांत रावून जियेस जाय पळया. देखून आमच्या उठासा करता सोम्यांनी तें पास्क जेवण केलें. बेखामारी उंड्याचें तें जेवण आपल्या शिसां सांगता ताणें केलें. केदाळा कुद्दू तो आमकां जेवण जावच्या, कुद्दू तो तुका आनी म्हाका आमकां खाण आनी पिवण जावच्या पयलें. ना वास. शिष्य जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचोन तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण. पास्काचें जेवण पुर्तुगांत तुका आनी आमकां सांगाता खंय वचून पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी खुशी. तवळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून वेतालो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें, म्हजें जेवण आसाल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतालो, थंय आमकां तयार करा. त्या सालांत ते पास्काचें जेवण जेवंक मात सांगाता मेळटात वय मू. आनी तें पास्काचें जेवण कशें जेजून तांचे सवें सेवलें त्या विशयांत आमी आयकुया. सोम्याचें जेवण म्हूण मुखार आसा न्ही 22-26. हें पास्काचें जेवण तयार करूंक तांकां सांगल्यार सोमी ताच्या शिसां सांगाता कसलें जेवण जेवता पळया. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस जावं परत तें जेवण पास्काचें जेवण जालें. तें जेवणार आसतना म्हणून बरयलां वय मू. पास्काचें जेवण जेवलें म्हणून सांग बरयलां. शेळी मारली म्हणून ना न्ही. पूण तें जेवणार आसतना जावं परत निमाणें जेवण, आखरेचें जेवण. त्या उपरांत तो पास्क आमकां आचारण करूंक, शेळी मारूंक, ह्या बेकामीर उंडो खावंक आमकां ना. आनी त्या जेवणार आसतना त्या घडये जेजू पळय नवें जेवण, आत्मीक जेवण तो आपल्या शिसांक दिता. कितें तें आयका. जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया ही म्हजी कूड. ह्या फुडां पळया न्ही जेजून उंडो मोडलो आनी तांकां दिलो. पूण अर्थ कितें? ह्या फुडां वो उंडो न्ही तुमकां, वो उंडो न्ही तुमकां बाच्या वेडसो. कितें तुमकां बाच्या वेडटा? ही म्हजी ताणें समर्पीत केल्ली, बलिदान जावन भेटयल्ली. देखून तो माथेवाच्या वांजेला वस्वर 9:13 जेजू म्हणटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 कितें म्हणटा? म्हाका जाय दया, बलिदान नाका ताका, खंयचेंच बलिदान नाका. ताणेंच ताकाच बलिदान जावन भेटयला. मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वाचपांत. देखून खंयचींच बलिदानां ताका नाका. देखून ह्या जेवणांत तो भाग घेवन जाता पळय. आनी उंडो ताणें घेतलो, मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितस ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतले पियेले. आतां पास्क परबे वेळार तांकां काल्स पिवंक आशिल्ली. सारकें आयका. पास्काच्या जेवणार काल्स आशिल्ले की, वायन आशिल्लो की, खाली बेकामीर उंडो मात्र वय मू आनी शेळयेचें मांस वय की न्ही. उजार भाजलें मांस मात खावंक आशिल्लें न्ही गी. पूण हांगा पळय दुसऱ्यांचें जेवण भाव भयणीनो न्ही तें पास्काचें जेवण. जेजू हांगा दिता ताजी कूड आमचें खाण आनी ताचें रगत दिता तुजें आनी म्हजें आमचें. तूने मुझे पीवन दिया, तूने मुझे
तूने मुझे पीवन दिया, तूने मुझे भोजन दिया, तूने मुझे भोजन दिया। धन्यवाद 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 प्रभु, धन्यवाद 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 प्रभु, किए तूने कार्य महान। धन्यवाद प्रभु, ओ किए तूने कार्य महान. देखून आमकां कितले ताणें सुटका दिल्या सोडयलां पळय निंगी. देखून पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत आमी वाचता वचोरी 1:18 आनी 19 कितें म्हणटा का. 1 Peter chapter 1 and verse 18 and 19. तुमच्या पूर्वजांता आतां हें पुर्वजांतान देवान आयिल्लें, हें ताणें रावा नाकात भाव भयणीनो. तुमच्या मालगड्यातावन, ह्या पुर्वजातावन, ह्या आजातावन, पंजातावन कितें देवान आयलां आनी जावं परत तेदाल तुमकां ही समजून नातली, ही सता हे गोट तुमकां कळीत नातले. तुमी आनी कितें रावल्यात तर आतां ह्या पुर्वजातावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली आतां तें पळय व्यर्थ, तशें करचें पळय व्यर्थ, तसले बली दिवच्यो व्यर्थ, बैलांक मरचें व्यर्थ, ह्या कितें म्हणटा असलें बलिदानां, ह्या बलिदानांत कितें तुमी वापरता तें व्यर्थ. असल्या व्यर्थ जिवनांत न्हू तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्यांत. अशें सोडयल्ले, अशें सोडयल्लें कोणें? रुप्यान वा भांगारान, रुपयान वा भांगारान न्ही, बैलान या बोकऱ्यान न्ही, वा नास जातल्या मालान न्ही, ह्या नास जातल्या खंयच्याय मालान न्ही. बगार बगार आई बावीन आई बावीन आनी कथावीन शेळयेच्या, कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान, आमोलीक रक्तान. जेजून आज तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां ताच्या आमोलीक रक्तान न्ही, नास जातल्या खंयच्याय मालान. देखून तुमी कितलेंय दान धर्म करा, तुमी कितलेंय करा, तातूंत तुजी म्हजी आमची पथकां बगसनात भाव भयणीनो. ह्या एकाच बलिदाना वरवीं मागीर बेगीन सामकें आयको मेळटलें ताच्या रक्ताच्या वरावण्या वरवीं. देखून जुवांच्या वांजेलांत वचपरी 1:29 कितें म्हणटा, जुवां बाबतीस ताजे सचिवच्या जेजूक पळोवन कितें म्हणटा ऐका. जुवां वांजेला वचपरी 1:29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. कोणती? जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां. जेजून ताकाच ताणें समर्पीत केला भाव भयणीनो, बलिदान जावन आई बावीन कातावीन शेळयेच्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सोडयलां. देखून हांवें तें कांतार केलें. मोजे खाते मोजे पासो मोजो जेजू कोर्सान मेलो, पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें. हाज्या पयलीं शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलां, ताणें उंडो घेतलो, मोडलो आनी दिलो आनी म्हळें घे म्हजी उंडो ताजी कूड न्ही, ताणें मोडुल्ली ताजी कूड केदाळा निमाणें जेवणार की मागीर खुर्सार. सांगा तुमी सांगा. हें ताणें केलें, हें तुमी म्हज्या उगडासाक करा. ओ कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत वचपा 11 आनी 23-26 ऐका. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 या 26 मुखार ऐका. निमाण्या जेवणा विशयांत कितें बरयलां थंय? खाता 23 जें कितें सोम्यालाकचें हांवें घेतलां. वयर कितें बरयलां? सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्याच्या जेवणाची पावलून कशें सारकें समजयलां पळया. ही कथा म्हळ्यार काणी न्ही, म्हळ्यार जाल्लें घडीत. त्या विशयान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सांगचें. त्या जेवणाची कथा कितें बरयता तो? जें कितें सोम्यालाकचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. आनी तो म्हणटा कोणें सांगिल्लें न्ही, सोम्यालाकचें हांवें घेतलां, सोम्यानच म्हाका तें कळीत केलां, उगडापें केलां. तें हांव तुमकां कळीत करता. आनी कितें तें? म्हणजे सोम्या जेजून तो 12 दिन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड. आतां तेंच म्हळें त्या पास्काच्या जेवणा वेळार ते जेवणार आसतना जेजून कितें केलें, उंडो घेतलो, तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. हे म्हज्या
परत परत उडास काडचे खातीर जेजून केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस, बलिदान, आनी ताणें केल्ल्या त्यागा खातीर, बलिदाना खातीर बापाक आमी अर्गां दिवच्या खातीर हें अर्गां बलिदान, मिसाचें बलिदान जावन सर्गां बलिदान. हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक. आमी परत परत उडास करता. हांगा उंडो मोडिल्ल्या वेळार तुमच्या उडासाकेची कितें हांगा मोडिल्लो उंडो न्ही. तुमचो सर्गेचो उंडो, तुमच्या काळजाचो गोंडो, तुमचो सर्गेचो उंडो, तुमच्या काळजाचो गोंडो. हसता हांव, वंदिता हांव, वरणिता हांव, तुका नावाडटा हांव. हसता हांव, वंदिता हांव, वरणिता हांव, तुका नाव. ताका आसताना मोडला. आनी कसो मोडला म्हणल्यार आमी सक्कट जाना. तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत तो कांट्याचो मुकुट ताच्या तकलेचेर, ते कांटे ताच्या दोळ्यांत रिगोवन वय की न्ही. ताची सगळी कूड जर्मनाच्या मारांनी बेसां केल्या. ताचे हात किळयल्यात, पांय किळयल्यात, कडवळ उक्तें केलां, ताच्या तोंडार तेंपी उडयल्या. कशें संपूर्ण ताणें ताची सगळी कूड एक बलिदान जावन निमानो रक्ताचो निमानो तेंबो पर्यंत सगळ्या मनशा कुळाच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर ताणें ताची कूड कशी समर्पीत केल्या म्हणल्यार सगळ्यांक कळीत आसा. देखून हांगा उंडो मोडटाना जेजून ताकाच ताणें कसो मोडला, ताकाच ताणें कसो कालतो केला. कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताकाच ताणें कालतो केला. इल्लें तरी बाकी दवरलां गी सांगा, खंयचें तरी बाकी दवरलां गी ना. देखून हांगा वस्तेर येता वेळार आनी माने हांगा राज्य संधान आसता वेळार आमी केदाळ उडासा काडचें. आमकां बोगसूंक नाका. कोणीक इल्लें दुखयलां ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सोंसले ते कश्ट आमच्या उडासाक येताना. कित्याक ते कांट्याचो मुकुट ताज्या मस्तकार, ताज्या मस्तकार कित्याक कांट्याचो मुकुट? कित्याक म्हळ्यार आमच्या माथ्यांत असलें तें हांवें कितें अशुद्धपण मेळ्ळें सगळें बुरशें सगळें काडच्या खातीर. कित्याक तें रगत वाडलां ताज्या माथ्यांत हांव तकलेंत हांव. आमची सर्वांची सर मोना, अशुद्धल्लीं मोना, पातकान भरलेलीं मोना, वायट चिंतना, बुरशीं चिंतना सगळीं नितळ करच्या खातीर, धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ते कांटे ताच्या दोळ्यांत रोंबुल्ले. ह्या दोळ्यांनी ह्या दिश्टीन आदरलेलीं सर फातकां, सर ताचें मेळ्ळें अशुद्धपण, खोटेपण धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ताच्या तोंडार तिंपी उडयल्ली. कित्याक ती केळकुलां ताका आयकूंक मेळ्ळी. ह्या कानांनी आमी आयकल्लें बुरशें आनी पोजडें आनी कितलें बासकळ आसलें पुराय कान उडोवच्या खातीर. कित्याक ताणें ती तिंपी ताच्या तोंडार घेतली. आमच्या तोंडान, आमच्या जिबेन, आमच्या उलोवण्यान आमी आदारलेलीं सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक ताचे हात केळायले. ह्या हातांनी केल्लें सर वायट आदारलेलीं सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक सगळी खूट ताका जर्मनांनी मारली. आमच्या कुडीच्या 20व्या मुखांत आमी कुडीची दाजोसकाय जोडूंक आदरलेलीं सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक तें विनगेपण सगळ्यां मुखार तुजी लस, तुजी म्हजी आमची अवमर्याद संपूर्ण तरान धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ताचे पांय तांणी किळयल्ले. हे पांयांक येवन खंयसर आमी गेल्ले सगळ्या संवसारार भोंवन कितलें बरें वायट आदारलां तें सगळें भोगसूंच्या खातीर. कित्याक ताचें कडवळ उक्तें केल्लें बलयेन. आमच्या काळजांत असलें सर ताचें मेळ्ळें बुरशें अशुद्धपण आनी कितें आसा खोटेपण सगळें खाण उडोवच्या खातीर. देखून साबार जाणांक हें कळीत ना. तुज्या तकलेच्या माथ्यांत हांव तुज्या पांयाच्या तळा पर्यंत ताणें तुका नितळ केलां धुवन. ताच्यात कुर्साच्या बलिदाना मुखार, रक्ताच्या वारवणी मुखांतर. देखून बाग मुजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडूंच. बाग मुजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडूंचें. परत हांवें फाटीं जेजूक म्हज्या स्विकार कर. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. आनी असलो त्याग, असलें बलिदान कोणीय करूंक ना भाव. ताणें एकल्यान शिवाय कोणूच करूंक ना. देखून सगळ्या काळजान म्हूण आसतना आत्म्यान तुजो सोमी म्हूण स्विकार कर. वडोल ताणें खाण सांगलें रोमाकारां बरयल्या पत्रां स्वर 10 आनी वळणू कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूस एकलोच
आनी कोणी नाही. ऐका, जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी. सोमी म्हळ्यार कितें? सोडयलेलो, तुका म्हाका आमकां सुटका दिल्लो. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, हो रक्ता आमकां हरयेक दिवन ताजो. सोमी म्हजो सोडवंदार, म्हजो बुजवंदार, रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार. हल्लेलुया, हल्लेलुया, सोम्याक आमी अर्गां दिता. हल्लेलुया, हल्लेलुया, सोम्याक आमी अर्गां देवया. एकलोच जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून. आतां तुमी आयकले म्हूण येदो सर, देवाचें उतर आयकलें मू. कितें समजलें तुमकां? तुजो सोमी कोण? तुका सोडयलां कोणें? तुजे खातीर रागात वारयलां कोणें? तुजे खातीर, तुज्या पातकां खातीर कुर्सार मेला कोण? दोगी तेगी? हें सत जाणा जाल्यार आपण ह्या सताक साक्ष जा. तो एकलोच म्हजो सोमी. देखून हांवें तें कांतार केलें, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो. ही खात्री 100%, 100% ही खात्री. ताज्या बागार दुसरो कोणूच ना आसूंक नजो. देखून म्हणा, ताचे भागार हेर कोण आसा, संपूर्ण मोग करता. तासो सांगात आमकां दे, वांटो दैवे. हें पळय कांतारा म्हणटाना, हें देवाचें उतर आयकताना असले पळय धाकले आमकां समजताना आमी आमच्या भावार्थान तितले घट जायचे भाव भयणीनो. आमच्या सोम्याच्या एकवटांत आमी इतले घट जायचे. सोम्यान म्हाका सोडयलां, ताच्या रक्ताच्या वरण्या वरवीं ताणें म्हाका सुटका दिल्या. देखून ह्या फुडां कोणूच कितेंच कांयच करूंक सकना. खंयचे सकत ह्या सोम्याच्या रक्ता विरोध रावोंक शकची ना. संवसारांत खंयचे सकत रावंक शकची ना. देखून ते अमोले रक्ताचें संरक्षण म्हणून कित्याक तें मागणें तुमकां बरोवन दिलां. आसा की ना? आमी म्हणटा की ना, खंयच्या सुरवेर जेजूच्या अमोले रक्ताचें संरक्षण वाचलां तुमी? तुजेर मात न्ही, तुज्या सगळ्या कुटुंबाच्या ससान्यांचेर मात ते कांतार आमी म्हणटा, तेलाय म्हाका सोमिया अमोलेक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. तेलाय म्हाका अमोलेक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका वर, खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका. कितें हांवें केल्यारी महिमा तुका जावं, कितें हांवें केल्यारी. हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया. फाटल्या 30 वर्सांनी केन्नाय आमी भायर येते दिवंक वताना पयले ह्या गाडयेर बसताना पयले आमी पवित्र ह्या अमोले रक्ताच्या संरक्षणाचे मागणे करून मागीर भायर सरचे. नाजाल्यार 30 वर्सांनी कितले पयन हांवें केलां. सगळ्या संवसारा मात्र न्ही, आमी कितले फावटी हांगा रेतीर देवन आमी तक्षणां भायर सरतले सकाळीं सकाळीं आनी वचून ते रेतीर दितले. हांव ते रेतीर मुक्त जाले तक्षणां परतून भायर सरतले. हांव हांगा पावोन परतून दुसरे दिसा रेतीर दिवन आसले. एक घडी आमकां हें नासतना ह्या पुरासांनी तितल्यान ड्रायव्हिंग करून येतलें, हांव ड्रायव्हिंग करून वेतलें हांव. आनी कितले फावटी तसलें हें आसलें, घडीत आसलें.
सगळीं आमी नासावन वयचे जाल्यार सोम्याचें तें आमले रगत आमकां संरक्षण दिवनूच आसा. देखून तुमकां खंयचीय तुमकां दोस्ता जाल्यार भाव म्हयने, खंयची नाड तुमकां दोस्ता, खंयचे काळोखाचे सकत तुमकां दोस्ता, खंयची दुस्मानाचे सकत तुमकां दोस्ता, ह्या कोणें कितें म्हणलें या केल्लें तुमकां दोस्ता जाल्यार एकच वाट आसा आज तुका आनी म्हाका आमकां संरक्षणाची एकच वाट, जेजूचें आमोलीक रगत. गलातकारां पयल्या पत्रां 3:13 कितें म्हणटा, चड शिरापांतलें, सर तरच्या मलदिसावांतलें, सर तरच्या दुस्मानच्या आनी खंयच्या विघ्नांवरांतलें ताणें तुका निवारला म्हणटा देवाचें उतर. ऐका गलेशियन चॅप्टर 3:13, आमचे पासत शिरापलेलो जावन, आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यान, सर तरच्या बंदपासांतले, सर तरच्या नियमशास्त्राच्या शिरापांतले ताणें आमकां सोडयल्यात. हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत, हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत, जेजून केलो त्याग, साक्रिफीस, बलिदान कितें म्हणलें तुका समजल्या उपरांत संपूर्ण तरान सुकोणी तुजे चिंतनांनी, ह्या शब्दांनी, ह्या करणांनी तुजें कितें तुजो भावार्थ्य भरोसे पातीन विश्वास आनी खंयच्यार कोणाचेर खंयच्या जाग्याचेर वस्तूंचेर आसचो न्ही. जाल्यार देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी पळयता जायतीं जाणां आसात नाडे बांदून आपल्या मुद्यांचेर आसल्या पात्रांचेर असा जाण आसात. गलातकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही, ह्या 4 आनी 8 मुखार ऐका. गलेशियन चॅप्टर 4:8, तुमकां ही खात्री जाल्ल्या उपरांत दीस आसो, जागे आसो आनी खंयचे आसो, युगां आसो, हो दीस बरो, तो दीस बरो, हो काळ बरो, तो काळ बरो, सकाळीं बरें, दनपारां पाड, संजेर आनी पाड, मध्यान रातीर. ऐका हें पुरो आसोंक नजो. एका काळार तुमी देवाक वळखनासतना, सत नेना आसो न्हू, देवाक वळखनासतना निजायकी देव न्हय आसलेल्यांची सेवा करतल्यात. पळय कितें पळया, आज कित्याक साबार जाण आमी कोणींक सांगलें म्हणून ताजेर, हांवें पोरेका भयणीक सांगलें म्हजे उलयतना, कोणींक कानान पुंकलें म्हणून तेंच मोतीन दवरलें आनी तेंच जाता मागीर. आनी हांगा मागण्याक येतली थोडे फावटी म्हणटात खंय, तूं इतल्या पयस तावन काल्याक येता गाडयेरूत. अरे हांगा मागण्याक आयिल्ल्यांक तुमकां तांकां बेस्टोवंक तुमकां हांगा तुमकां देवाचें उतर मेळटा की धैर्य दिवंक उदाक सांगा. खंय तावन येयल्यार तुजें सांगता कोण आसा म्हूण सांगाचें हांवें तुवें. एकली भयण म्हणटा तिका हांगा येता, तितल्या पयस तावन तुका स्कुटी काल्याक येताय. भाव भयणीनो, जेजूचेर तुमकां भावार्थ भरोसा आसा जाल्यार जेजू तुजें, जेजू म्हजें सांगाता सदांच आस, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजें सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका आसा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. देवचार आमकां आमचे थंय दुबाव वाडटा आनी कोणा मारिपाक धाडटा, मागण्यांत आशिल्ल्या आमकां धाडटा. पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा, गलेशियन चॅप्टर 4:8 मुखार सारकें ऐका. एका काळार तुमी देवाक वळखनासतना निजायकी देव न्हय आसलेल्यांची सेवा करतल्यात. देव न्हय आसलेल्यांची तुमी सेवा करनासतल्यात. पूण आतां तुमी देवाक वळखोंक पावल्यात. देवाक वळखोंक पावल्यात. खऱ्या निजा देवाक वळखोंक पावल्यात. खऱ्या सोम्या सोडोनदाराक वळखोंक पावल्यात. वा सोमा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला. कोण आमकां वळखता? सर्गेचो बाप तुजो म्हजो सरसनार आमकां वळखता की ना? कित्याक वळखता? ताका स्विकार केल्ल्यांक आपणाची भुरगीं म्हणटा स्विकार केला की ना? कोणाक स्विकार केल्ल्याक? कोणें जेजूक स्विकार केला? जोस वंजेला 1:12, जॉन चॅप्टर 1:12, कोणें जेजूक स्विकार केला तांकां बापान ताची भुरगीं म्हूण स्विकार केला. ऐका, पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक, म्हणजे जेजूक सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, म्हणजे जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरून जियेतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क देवान ताची भुरगीं म्हूण स्विकार केला. देवून हांगा सांगपाक म्हणटा तुमी वळखल्यात न्ही, देवूच तुमकां वळखता. कित्याक तुमी जेजूक स्विकार केला देखून तो तुमकां वळखता देखून. कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन देवाचें उतर ते असक्त म्हळ्यार त्या नाड्यान सकत, त्या खंयच्या वस्तून सकत,
त्या खंयचे पावडरांत त्या दिल्ल्या खंयच्या वस्तूंत सकत ना भाव भयणीनो. देवाचे मनियारीच थोडे दितात काय ओपिटो वर आनी इल्ल का वस्तू वर आनी पूर्ण दवर. भावार्थ जेजूचेर घट दवरा. दुसरी खंयची आमकां काले म्हणटात हे नाका सल्लो नाका मैजेन केल्ल्या बरी रगत वेदीचेर शेणोवची ह्या लोकांचेर शेणोवची. पूण हें जेजूचें आमोले रगत तुका संरक्षण दिता. तेंच तुवें तुजेर शेणयल्यार पुरो. तुज्या कुर्सा मोरणान तुवें म्हाका सोडयलां. तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका तुवें न्हाणयलां. देखून जेजू तुजो मोग हांव व्हरन ड्रायव्ह करता म्हणून तूं आसा. तर भिवची साबार जाण आमी भियेता कित्याक ही सता आमी आनी मानून घेवंक ना. देखून मुखार वाचती गलेशियन चॅप्टर 4:9 कितें देखून तुमी खंयच्या कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी भिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात. हा सगळो संवसार पितेसपणान भरला भाव भयणीनो. तुम्ही हांगा भागी देवाची उतार आयकून तुम्ही 7 जाणां जाल्ली भागी. तुम्ही तिके संवसारांत वसा पळया कोणाक भेट दिवन पळया तांच्या घरांनी पळया कित्याक दवरलां तें दवरना जाल्यार भुरग्यांक इल्लें काळें लायना जाल्यार जल्माल्या भुरग्यांक इल्लें शांगा काळें ना मागीर काळेंत जाता ते भुरगे. खोले पळय पितेसपणां नाडो बांदिना जाल्यार तुवें बांदून घालाय ताणें सोडयलां आनी आमी पळया न्ही. देखून आज ह्या भिकारड्या सक्त मूळ तत्वांतावन तुमी अलग रावचे. देखून हे 7 जाणां जाय. देखून आतां फाटी खंय वाचलें तुवें अशें सोडयल्लें तुका आनी म्हाका आमकां पेद्रूचें पयलें पत्र 1 आनी वळ 19 अशें सोडयल्लें रुप्यान वा भांगारान न्हय वा नास जातल्या मालान नास जातल्या खंयच्या मालान या बलिदानान न्हय बगार आई भावीन आनी खतावीन शेळेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आतां रक्तान म्हणटा रक्तान कितें आसा. लेवी शास्त्रा वस्वर 17 आनी 11 लेविटिकस चॅप्टर 17 आनी वर्स 11 कितें म्हणटा आयका. कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. सुरविल्या पयल्या रितीन मंदिरांत म्हाका आतां उडास आसा थंय JM म्हणलें हॉस्पिटल आसा हैदराबादांत व्हडलें हॉस्पिटल सिस्टरांचें. थंय हांव एक त्या सिस्टरांक कोणें सांगलें हांव ना म्हजें रक्ताचो ग्रूप बारीक रॅर म्हणटात B नेगेटीव. तुमकां कोणाक उडास हें उरात B नेगेटीव बारी उणे आसचे. तशें तेंच्या एका डॉक्टर सिस्टर म्हाका फोन केलो काल 18 दिसांचें ल्हानशें भुरगें अस्कत आसा ताका ह्या रक्ताची गरज आसा म्हणून धांवलो. काडलें खाली 1 सिरिंज काडलां तितलेंत 1 सिरिंज धाकट्या भुरग्याक कितलें जाय तूं 1 सिरिंज काडना कितलें ml गुतना एका 25 ml की 30 ml तितलेंत काण त्या भुरग्याक ते भुरगे मागीर ती म्हणटा ती सिस्टर त्या भुरग्याक म्हळ्यार ती अनाथ भुरगीं म्हळ्यार कोणें सोड न्हू खंय वाटेर उडयल्ल्या भुरग्यांक त्या सिस्टरांनी हाडून तांकां आस्पत्रेंत वट केलें. मागीर कोणें बायल्या खंयच्या स्विझरलँडाच्या एका कपलान तांकां एडॉप्ट केलां. दत्ता म्हळ्यार गुता न्ही तुमकां म्हळ्यार पस्कें गेलां. आनी सिस्टर म्हणटा फादर तुमचें रगत आतां स्विझरलँडा पावलां खंय तुमचें रगत आतां वाव हांव हांगा आसा. तुमी आसतात भाव भयणीनो पळया न्ही इल्लेशें रगत म्हजें तोंड काडिल्लें त्या भुरग्याक ताणें दिल्लें त्या रक्ता वरी त्या भुरग्याक जीव मेळ्ळा जाल्यार आपलें आसलें सगळें रगत वरयलां तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर जेजून सगळ्या मनशा कोळाक नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू म्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बागेंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हाका एकल्याक मात्र सोडयलाय सगळो. आज आमी पळया न्ही हें सत सगळ्या मनशा कोळान मानून घेतल्यार एकच सोमी एकलस सडवंदा सगळ्या मनशा कोळाक हें सत. आनी हें सत देवसारान कितें परगट जावंक सोडूं ना भाव भयणीनो.
ही पितीसपण हाडन नाका जाल्लें पुराय एक संस्कृतींत एक समाजांत एक धर्मांत एक जातींत कितें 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 कोणें मालगड्यांनी सांगलें तर तांणी घट्ट जावन रावल्यान देखून आज हें सत मानून घेनासतना जायते लोक आज बंद पासांत आसा बंदड्यांत आसा गुलामपणांत आसात पूण तूं आनी हांव आमी सोडयलेली परजा नांगे नांगे सोडयला हांगे ना आज ह्या सतांत तीर रावा गट रावा आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानेक जेजून कितें केलें रगत दाखोवसो रोज तांकां दिवन कितें म्हळें देवाक अर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतले पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो हे म्हजें रगत सोल्लो तीर करता ते आतां ह्या रक्ता मारी पातांनी हो सोल्लो तीर केला आनी हो सोल्लो शाश्वीत सोल्लो म्हळ्यार कितें करार करार म्हळ्यार कितें कवनेंट कवनेंट म्हणटा इंग्लिशांत आनी एक सोल्लो आसा की ह्या सोल्ल्या उपरांत ना बाबा नो हें रगत ताणें वारयल्लें रगत जेजून ताका सत मानतल्या हर एकल्याक ताणें मोर मारल्या ह्या ताच्या रक्ता मारिपात आनी तुका आनी म्हाका आमकां ससनाच्या जिविताक ताणें तयार केला देखून ताणें सांगलें बाग मुजें केदें वर्तें जेजून म्हाका सोडोवचें बाग मुजें केदें वर्तें जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें जेजून म्हाका परत हांवें फाटीं येवचें जेजून म्हाका स्विकार करचें उपरांत मुखार ऐका सोमेस्त मनशा पासत वारयलेलें आनी जेजू म्हणटा एकल्या पासत न्ही तुमच्या पासत केवल तुमकां 12 जाणां पासत न्ही सगळ्यां पासत देखून खाली तुवें ह्या एका सताक साक्ष दिल्या पुरो सगळ्या मनशा कोळाच्या पाताक ताणें वारयलेल्या रक्ता वरवीं बोगसता न्ही खंयच्या बलिदाना वरवीं आमी वचता न्ही एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत वचो 10 हिब्रूज चॅप्टर 10 पयलें 4 वळ ऐका एब्राहिम बरयल्लें पत्र वचो 10 वळ 4 कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना देखून खाली बैलाच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक मात्र खंयच्याच दुसऱ्या बलिदानाकी पाप करची सकत ना तुमी कितलीं हें करा दान धर्म करा कितलें अंगदानां करा आनी कितें करा ह्या रक्तदानय करा तुमी केल्ल्या रक्तदाना वरवीं आमच्या पातकाच्या बक्षांनी आमकां ना कितें चवथा सांगता खंयच्याच बैलाच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना कोणाचेच पाप करची सकत ना वास मुखार ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जाली बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जाली पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बल्यो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात पळय आनी ती गरज नात दोश बलियोय नाकात आनी कली होम बलियोय दोश परिहाराची बलिदानाय तुका नाका जाली एक कूड तुवें म्हाका तयार केली 8वी वळ पयलें तो अशें म्हणटा बलिदान आनी अर्पणां होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नात तरी ही सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचीच आसली वय हें सकड नियमशास्त्रा प्रमाणे भेटोवचें आसलें वडोळ कितें आयकलें तुमी जेजून गलिशन 3:13 कितें बरयलां नियमशास्त्रांतल्या सर शिरापांतले गलिशन 3:13 आतां वाच परत आमचे पासत शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांत पयलें नियमशास्त्रांत कोण पाळी नासल्या वेळार ती पळय करीचें पडलें पूण आतां जेजून कितें केलां सर ताच्या नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतल्या ताणें आमकां सोडयल्यांत देखून आतां फाटी हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 10 to 12 ऐका एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत वचो 10 वळ 10 to 12 ऐका हेस्त कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या पळय न्ही एकच बलिदान आमकां एकच पावटी केल्ल्या बलिदान आमकां परत परत तारीख करची गरज ना एकच पावटी केलां सगळ्या मनशां कोळाक ताणें केलें एकच बलिदान आमकां आमी सकट पवित्र जाल्या हर एक याजक
दिसपडते आपल्या मणयार पूण आज पणसा लोक कितें करता न्ही आतां तुमी म्हणचे न्ही आतां सभार जाण मिसां भेटयल्यार पूण देवाचें उतार सांगता ताज्या पयलीं जायते पटी हांवें काण सांगलां पूण हर एक याजाक ह्या प्रधान याजाक दिसपडते आपल्या मणयार पणसलयता कितल्या जाणांनी पाद्रेपण थोड्यांनी सांगचें आसा इतल्या जाणांचे पाद्रेपाचे मीस मरणाच्या मिसा कितले पाद्रे आसले 12 आसून 1000 आसून कांय फरक पडना लग्नाच्या मिसा कितले आसले भाव भयण हांगा ऐका आज मनीस कितलो पटवून पडला देवाचे उतार कितें सांगता हर एक याजाक दिसपडतें आपल्या मणयार पणसलयता वय दिसपडतें हांगा आमचें सदांय मिसाचें बलिदान आसा सकाळीं हांगा 6:20 आमी सकळ सांगता म्हणल्यार सदांय मिसाचें बलिदान आसा हांगा दिसपडतें मिसाचें बलिदान भेटयतात पोनू आनी परत्यान तिनस बलिदानां भेटयता वय दिसा कितले पटी भेटयल्या रे परत्यान तिनस बलिदानां भेटयतात तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार जावं दी दाबाजीक म्हणटात न्ही दाबाजीक बलिदान आसूं दी ऑर्डिनरी मास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मास देन संभ्रामीक मास मीस पूण ह्या खंयच्याच संभ्रामीक कितलोय संभ्रम आसूं दी देवाचें उतार सांगता पाप काडची सकत ना कितल्या जाणां सांगाता मेळो न्ही दुसऱ्या धर्माचे चिंता न्ही चड तांचे कोणी कितें म्हणटात तांचे पुरोहीत म्हळ्यार तांचे याजाक आसल्यार व्हडले यज्ञ म्हूण तिनतात न्ही हांगा कितले जाण आसूं दी पूण खंयच्याच त्या बलिदाना पाप काडची सकत ना पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें पळयानी एकच बलिदान एकच पोटी भेटयल्लें बलिदान आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान आनी तें कळ्ळें बलिदान वय कुर्साचें बलिदान पूण कळ्ळें बलिदान म्हणून आई बावीन कातावीन निष्कळंक निर्दोशी शेळयेचें देखून सकाळ म्हणा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती तो एकलोच भाव भयण आनी कोणूच ना देखून हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया हेब्रां बरयलें पत्र अवसर 9 आनी वळ Hebrews chapter 9 verse 11 to 15 ऐका पूण येदोळस लाभल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजक कसो देखून तो श्रेष्ठ याजक जेजू जावन आसा श्रेष्ठ याजक आनी ताजें बलिदान जावन आसा श्रेष्ठ सर काळाच्या सर मनशाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकाच बलिदाना मुखांतर सर वस्तूंचो श्रेष्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानान उतरलो हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्ही खंयचो तो तंबू खंय उतरलो तो तें बलिदान भेटोवंक तो खंयच्या वेदीचेर गेलो खंयची ती वेदी बलिदान भेटयल्ली ओ तंबू मनशांनी बांदलो न्ही ही वेदी मनशांनी बांदली न्ही खंयच्या वेदीचेर उडोल म्हळें तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं पळया न्ही गे सर्ग आनी संवसारा मोदें देवा आनी मनशां मोदें सर्वांक दिसचे रितीन त्या कुर्साचेर तो काडलो त्या वेदीचेर ताणें रगत वारवून तो सॅक्रिफायस ताणें भेटयलो देखून हो तंबू मनशांच्या हातांनी बांदलो न्ही निजाय की तो हे सृश्टेचोच न्ही आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानान तो भितर सरलो सरता आसतना बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत घेवन न्ही बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो पळय न्ही अब्रामान इसाकाक बली भेटोवंक वताना न्ही गी ताका बली भेटयता म्हणटाना सरस प्रधान म्हळें अब्राम तुज्या पुताचेर हात लायनाका म्हण वय मू तुका हांव मानवाला म्हणाल वय मू पूण त्या जाग्यार आनी एक बली भेटयचे पडले की ना ताका थंयच लागीं जिलकुटा खंयच्या हातूं आलो कांट्या मदें शिरकल्लो एकलो बोकरो हाडलो ताणें थंय कितें बली भेटयली बेगिनी
जाल्यार इसाकाक ताणें सरस्प्र देवान बचाव केल्या रे. ताज्या जाग्यार आनी एकल्या भेटयलो, पूण हांगा तशें न्ही. बोकड्याच्या रगात न्ही आनी जे पाटक्याच्या रगात न्ही, आपणाचेंच रगत खुद्द घेवन जेजू कितें करता. तो भितर सरलो आनी सासनाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. देखून एका क्षणाची एका दिसाची सोडवण न्ही भाव भयणी. देखून सबारपटी आतां सांगता तुमकां इल्लें बेजार जावंक पुरो. आमी एक ल्हानशें कुमसार जालें, आमची पथकां बोगसालीं म्हणून चिंतून परत्या आमी कुमसार जाता न्ही. ह्या परत्या न्ही आमकां ती खांतवणी आसा. पूण हें घट्ट धरा. कितें वाचलें तुवें? हें बलिदान एका घडयेचें बलिदान, एका दिसाचें बलिदान, एका पथकाचें बलिदान न्ही. कळ्ळें बलिदान म्हणलें तें. सासनाक बाळटा ती सोडवण. जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां सासनाक बाळटा ती सोडवण लाभल्या. आतां ती सोडवण लाभल्या म्हणून जेजूक आमी क्रिस्त म्हणून स्विकार केल्ल्या उपरांत ताजे एकवटांत रावतना आमी पथकांतावन पयस सरोंक आसा. वडोला मेयकलें न्ही, फाटीं सरोंक आसा, पथकां पाठ करूंक आसा. आतां जेजून आमकां सोडयलां म्हणून आमी परतून पथकांत रावन जियेल्यार जायना भाव भयणी न्हू. सबाजान चिंतात कितले फावटी कुमसार आसा न्ही, वचून पथकां केल्यार कुमसारां सांगेत. तशें न्ही. जेजून तुका सोडयलां तर ताज्या एकवटांत रावचे खातीर तुका सोडयलां. देखून हांवें सांगलें भाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें, परत हांवें जेजूक म्हज्या जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत ताजे सवय तुवें जियोवचें. सबारपटी आमी कितें करता? कायदे पडटा कुमसार जावंक आसा न्ही. हें कितें दान धर्म केल्या पुरो, उपास केल्या पुरो. हांगा वस्तरेत्र वेळा गुंडायन हांवें तुमकां दाखोवन दिवचें. तें इजायाच्या बुकांत वस्तूवर 50 आनी 8 वळ 3 तावन ऐका 6 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 3 to 6. आज मनीस हातून तूं तृप्ती जोडून आसा. उपास केल्या पुरो, दान धर्म केल्या पुरो, इल्लें बरें कामां केल्या पुरो म्हणून. ऐका तूं आमचो उपास पळय नाय जाल्यार, उपास पळय नाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो? तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करी नाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित करचें? तुमकां प्राचित दिलें उडास येना गी. कुमसार जाल्या प्राचित दिलें उडास नाय. हांवें प्राचित केल्या उपरांत तुमकां इल्लें बगूंक ना हांवें प्राचित केलें म्हणून, वय की न्ही. पूण हांगा देवाची उतर सांगता उपासा वरवीं तुज्या प्राचिता वरवीं देव कितें संतुश्ट जायना. देखून देवाची उतर सांगता तुमी उपास करचो, ह्या प्राचित करचें. पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात. जिणी बदलाचे भाव भयणींनो. जेजूक भेटयल्या उपरांत, जेजूक स्विकार केल्या उपरांत जाकेवाची जिणी बदलली की ना? जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत मरी मगदलेनाची जिणी बदलली की ना? सांगा. जेजूक भेटयल्या उपरांत सुंकाकारांची, पातक्यांची जिणी बदलली की ना? हें गरजेचें. जेजूच्या एकवटान येवचें म्हळ्यार संपूर्ण तरान. हांव थोडे विडियोज कदाळ पळयतां. म्हळ्यार पयलीं ते एकदम कितें म्हणटात पातकी जिणी जिवन आसलें, ह्या काळांत म्हणटात क्रिस्तांवांक दोगदून जिवन आसलें सावला भाशेन. आज जेजूच्या मोगान भरल्या तर जेजूची सेवा करनासतात, जेजूक परगट करनासतात. तांचे एक एकल्याची साक्ष आयकत आसतना आमी कांयच न्ही, कितेंच न्ही. तितले ते विश्वासी रावल्यात जेजूक. जेजूक वळखल्या उपरांत जेजून तांकां नवें जिवीत दिलां म्हणून, तांचे रक्त कितें म्हणटात पातकाच्या सगळ्या बोक्सांनी दिवन तांकां नवें एक सृश्टी केल्या म्हणून, नवी एक जिणी जिवंक तांकां वाटुक्ती केल्या म्हणून आज कितले ते विश्वासी रावल्ले आसात. हांव बरो एक व्हिडियो पळोवन आसलो. तो पयलें हिंदू भाव, तो गिटार खेळनासलो. ताका पयशांची गरज आसा, ते गिटार ताका विकूंक जाय आसलें. विकून ताका इल्ले पयशांची गरज आसली. देखून कोणी खाण घेतात की म्हणून तें गिटार ताजें म्हणटाना एकलो मुस्लीम भाव ताका मेळटा. म्हणजे गिटार काण घे सायबा, म्हाका इल्ली पयशांची गरज आसा म्हणटाना तुजें गिटार तुका विकूंक जाय गे. तर थंय लागीं इगर्ज आसा, थंय तांचे मागणी चलता, थंय वचो तुजें गिटार तीं काण घेतात म्हणून. आनी तो थंय वेताना मागणी चलता. थंयसर मागणी चलतना तेंच्या पास्टराक तो म्हणटा हें गिटार तिके काण घेतात गे, तुमकां गरज पडल्यार म्हाका इल्ले पयशांची गरज आसा म्हणटाना तूं येवच्या हप्त्यांत अशें मागणी आसा, तूं गिटार काण घेवन ये म्हणून ताका नेक्स्ट हप्त्यांत आपयतात. आनी दुसऱ्या हप्त्यान तो गेल्ल्या वेळार गिटार काण घेवन गेल्ल्या वेळार तो बसता, थंय मागणी जाता म्हणसर बसता आनी ताका मागण्यांत एक साक्ष आयकूंक मेळटा. आनी ती साक्ष आयकल्ल्या घडये आजे थंय बदलावन येता. आनी त्या दिसा तांणी गिटार तांणी इच्छा बदलाक थंय बसून ते देवाचें उतर आयकून ताका जेजूची वळख जाल्या उपरांत संपूर्ण तरान तो जेजू स्विकार करता. आनी आज तो संपूर्ण तरान जेजू शेस जाला. मात्र न्ही आज तो प्रत्येक तरान मुस्लिमांक वचून जेजूची
सुवार्थ प्रगट करता. कित्याक म्हळ्यार ताणें सांगलां, कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेजूची वळख करून दिली. त्या मुस्लीम भावान जर तर ताणें म्हाका सांगूंक नासलें तुजें गिटार घेवन येवन थंय वच, थंय इगर्जेक वच, थंय मागणें चलता, तांकां तुज्या गिटाराची गरज पडात देखून थंय वच म्हूण धाडिल्लें ताणें देखून आज बरें लंब खाट सोडलां ताणें. त्या भावान हिंदू भाव आसलो तो जेजू शिस आनी तो मुस्लिमांक वचून जेजूची सुवार्थ दिवन आसा. जेजू स्विकार केला म्हळ्यार अशें भाव भयणी, तुवें जेजूक स्विकार केला म्हणल्यार संपूर्ण तरान ताका साक्ष जायचे. जेजू म्हळ्यार तुमी म्हाका साक्ष दितले आतां जेरुसलेमांत खंय जुदेयांत आनी संवसाच्या पोंतांत पोंत पर्यंत म्हाका साक्ष दितले. एकल्याक साक्ष तितली खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जायची. ताणें सोडयला म्हणून म्हाका आनी खंयची परवा ना, खंयची परवा ना. देखून हांवें सांगलें न्ही, येसू मेरा चरवा, येसू मेरा चरवा, कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरिया, जीव जल देता है जी. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता. त्या रितीन तुवें जेजूक स्विकार केला तर तुज्या जिवितांत केदेंगूच तूं खंयची बेजारान जावं दी, निराशी जावं दी, एकसुरपण जावं दी, या खंयचेय बेंबेरांत जावं दी, या खंयचोय दुस्मान जावं दी, तुका दसो ना. ह्या रितीन तुमी स्विकार करची जेजूक जेजून तुमकां सोडयला म्हणून ताज्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वारवणेवरी संपूर्ण तरान ही खात्री. देखून तो मुखार ऐका, तो आपणाचें रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासनाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. सासनाक बाळटा ती सोडवण दुबाव ना आनी मुखार दुबावच ना. म्हाका जेजून सोडयला, पातकांतले सोडयलां, सर वायटांतले सोडयलां, सर दुस्मानाच्या हातांतले सोडयलां, सैतांच्या पासांतले सोडयलां. ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां आसा. देखून ते जाल्यार तुका ना खंयचेंच भें ना. काळोखाचें बेन जावं दी, आनी खंयचें नाडींचें बेन जावं दी, मेल्ल्यांचें बेन जावं दी, आनी खंयचें जीवदाळींचें बेन जावं दी, खंयचेंच बें तुका म्हाका आमकां आसचें ना. कित्याक कोण आसा? मुझे सवे जेजू हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, मुझे सवे जेजू आसा, हांव भियेना पयनारा ना भिरांत. देखून ती जायतीं कोंतारां बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य देता म्हजो जेजू, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरज. देखून सांग पावली तांकां कोणाक जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं स्विकार करशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तूं सत मनशा तर तुका सत मानलें जालें तितलेंच. मात्र न्ही पावल आनी सिलास ते आसतना कितें म्हणाले ते हाका जेलाच्या अधिकाऱ्याक Acts chapter 16 verse 31, सोम्या जेजूचेर बरोवस दवर. ताका साक्ष आसा न्ही आमचो तळे भाव नित्य हांगा बसला 6 वर्सां पयलें तांकां ताज्या घरा मागण्या गेल्ल्या वेळार दिल्लें उतारी मयनीक सिंतीक. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें. हांव सिंत धरलें नित्य धरलें तांचे दोगी पूत धरले एंड्रू आनी किशन दोगी. स्टीवन आनी एंड्रू वय दोगी सगळें कुठामस. देखून आज भाव भयणीन आमचें कितें म्हणचो विश्वास आमचो भावार्थ थीर ना घट ना. सभार पुटी कितें कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी दंडळटा. स्थिर भावार्थ कितें म्हणटात खरो भावार्थ दृढ भावार्थ न्ही. हाका जोशुआ कितें म्हळ्यार तूं थीर राव म्हणलें न्ही तूं थीर राव. वाचते वळ जोशुआच्या बुकांत आवस्वरी 1:8 आनी 9. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटांचेर दवर. तातूंत बरें येयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. ताचे पयल्यान 5व्या वळींत जसो 7वी वळ वाच.
दृढ आणि थीर राव. दृढ आणि तीर राव. त्यांचं उतार आज तुझ्या म्हणजे आमच्या मतीन ते कसं जेत दृढ राव थीर राव. कोण आता सोम्या सोवे जिये तेल्यांग देव देता शांते. सोम्याक ना वाटेल्यांग मेळटा सदांच करपाताची. सोम्या सोवे जिये तेल्या देव देता शांते. सोम्याक ना वाटेल्यांग देखून तुझो भावार तुझो भरोसो तुझी पातेन तुझो विश्वास न्ही धर्माचेर जातीचेर आनी खंयच्या संस्थेच्या सेवकाचेर आनी कोणाचेर जायचे जेजूचेर. सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटाम. देखून भाव भयण उरलें कितें आसा तुमकां अडकळ आसा तें पयस करा. हांवें तुमकां सांगलां 30 वर्सां तें सगळें हांवें पयस केलां. धर्म जात कात वडील आनी कितें संस्थो सभा पंगड हें सगळें पयस केलां. काल एकल्या मात धर्म जीवन आसा कोणाक जेजूक. आता मुखार या आयच्या दुसऱ्या वाचपाक 13वी-14वी वळ. बोकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत आणि लासलेले पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायलेल्या वेळार कुडीच्या अशुद्धपण खाण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार ते पातयल्ले ते तो गोबर शिंपडायला सगळें तांकां शुद्ध करता म्हण पातयल्ले ते करता तर क्रिस्ताच्या रक्ताक आणि कितली वर्ती सकत आसची निष्कळंक आईबावेन खातावेन निर्दोशी बहु पवित्र बहु अमोलिक क्रिस्ताच्या रक्ताक कसली सकत आसची ना. रसलेल्या हर एका वस्तून कोणातून जीव जोडलो. जोनच्या वांजेलांत अवस्वारी 1 आनी वळ 2 आनी 3 कितें म्हणटाय का. जॉन चॅप्टर 1 and verse 2 and 3. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोव्या आसलो. 3री आनी 4थी वळ. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रसल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. हांवें सांगलें म्हजें इल्लेशें रगत त्या भुरग्याक दिल्लें तें आतां थंय पावलां म्हणटा ते. तर ह्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां देवान रसले वय मू रसलेले हर एका रस्त्यान कोणातून जीव जोडलो. तर तुजो जीव म्हजो जीव कोणातून आयला. सोम्याच्या अमले रक्तांतून आयला. कित्याक रक्तांत जीव आसा वय की न्ही. रक्तांत तरी तुज्या म्हज्या कुडींत असल्या रक्तांत जीव कोणाचो आसा. आत्मा परमात्मा का एक संसार के और आत्मा का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वारी 1:4 कितें म्हणटा. सृश्टी आरंभा पयलें तुका आनी म्हाका आमकां अस्तित्वाक हाडच्या पयलेंच आमी क्रिस्ताचो आसले म्हणटा. आयका एफिशियन्स चॅप्टर 1 and verse 4. ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर आमी भाग्यवन जावच्याक आनी खतावीण जावच्याक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचलें. तरी आमी कशें भाग्यवन जाता परत्यान आनी कथावीन जाता ताचे सय ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं ताच्या रक्ताच्या वरवण्या वरवीं तुजें म्हजें आमचें पाप सगळें धुवन गेल्या वेळार परत आमी जाता कितें कथावीन आनी भाग्यवंत. देखून तो आमी म्हणटा तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें संवसार ताज्या रक्ता वरवीं. देखून आतां कितें वाचलें तुवें ह्या रक्तांक तुमचे पाप काडची सकत आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनी कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावीण बलिदान कसो देवाक भेटोवन दिलो. परतान सांगता ताजें बलिदान खतावीन ताजें बलिदान आईबावीन दुसरी कितलीं बलिदान आसूं दी याजकांनी भेटयलेलीं आसूं दी महायाजक आनी कोणी आसूं दी श्रेष्ठ याजक आनी प्रधान याजक कोणी आसूं दी ती आईबावीन बलिदाना न्हय भाव भयणीनो. कथावीन बलिदाना न्हय. संवसारांतलें खंयचेंच बलिदान तुमी कितलेंय होमा म्हणा ओ होमा आनी तो होमा म्हण कितले आसात न्ही तुमी आयकोना ते होमा म्हळ्यार बलिदान केल्ले आयकोना न्ही तुमी. काले म्हणटा तांचेर आयिल्ले आकांत हेच्या खातीर सुमार जाणां बसोवन नांवां दिल्लीं आसा ताका कळ्ळें परत होमा केल्ले आसात वय मू. खंयच्याय होमा वरवीं तुका कितें म्हणटात पातकाच्या बॉक्सान कस या बलिदाना वरवीं जेजूच्या आमोलीक रक्ता वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आसा. आनी निमाणी वळ आनी मरणादी करण्यात म्हणजे पातकातावन आमचे अंतस्करणां नितळ करून
जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. त्या दळ मात आमची अंतस्करणां नितळ जाता ताज्या पवित्र अमूल्य रक्ता वरवीं तुजी म्हजी आमची अंतस्करणां पातकान भरलेली पातकां कितें म्हणटात पातका वरवीं कितें जाल्ली मेळ्ळी जाल्ली अशुद्ध जाल्ली अंतस्करणां ताज्या अमूल्य रक्ता वरवीं शुद्ध जातात. तर भाव भयणीनो आज तेंचो रगत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिलां पिवन जावन म्हणजे जिवन जावन मात न्ही ताजी कूड ताणें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर संपूर्ण तरान त्या कुर्सार संपूर्ण तरान कितें म्हळ्यार मोडल्या आनी रगत वारयलां आनी आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी ताणें तुका म्हाका आमकां जोड दिलां. देखून हर एक पटी आमी संजय बलिदान आमी भेटोवन आसतना ह्या देवाचे उतार आमी आयकोन आसतना ही आमच्या उडासाक येवन दी उतार मोडल्या बरीत ताणें ताका मोडला मात न्ही उतरांत असलें तें जिवीत ताच्या रक्ताच्या वारोवण्या मुखांत ताणें तुका म्हाका आमकां दिवन आज परत बापा स्वामी ताणें तुका आनी म्हाका आमकां एकवट आयलां. देखून सुम्याच्या एकवटान सदांच आसचे खातीर ह्या भावार्थांत आमी जियेवया आनी केदींक कसलेंच भें ह्या भिरांत ह्या कावजेनी आमकां दोशेना जावं कित्याक ताच्या अमूल्य रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां सत म्हणटल्या हर एकल्याक ताणें दिल्या सुटका आनी सडवून इत्त सुटका जोडून सदांच देवाक अर्गां दिवंक आमी खुशी वरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. उद्यावना संगी पेटयता सोम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण परता आमचे मागणे आराधा उद्या वायना संगी पेटयता सोम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण परता आमचे मागणे आराधा समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कनवेजाराय समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कनवेजाराय समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपोत शुभेच्छा दावाक सदिस्फोट मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुज्या पुताच्या क्रिस्ताच्या एकाच बलिदाना मारिपात सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर तुवें आमकां ताजें रगत व्हरून आमकां पातकांच्या बक्षांनी जोड दिलाय. देखून ह्या फुडां सदांच तुज्या मोगान जिवंक आनी तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो वखय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पावन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र बरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय.
बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट म्हणून सोसूंक वेच्यात ताणें उंडो घेतलो तुका देवन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आतले पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जेच्या मरणासन ताचे पुनः जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता हांव जिविता सोडून सोडवची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट आमचो बावट घट कर तीर कर त्याचे एकवटान आमी जेशी कर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाची मे सांगा ते बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या मुक्ता बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणी आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी तूं आमकां तळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवास सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडे चेड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले आनी सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्ती काय कुशल काय तशेंच सल्लांनी विकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलते सर पातकांतले तूं सुटयन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस म्हज्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दियात आनी शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बलाकीन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर येवंची म्हाका फावो ना पण तुज्या कास म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन काळजा सोरायलो मोजो कर
तुझे घर गेलाय तुवे विडा तुम समसो सडवंडा अर्गा तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू सभेना तू असल्यार बगली सोडो संसार सल्ला तुज्यास संगती तशीच म्हाका सय सर्गीची वाटे अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू आदलून मोडानाशी दिसतो दवरता दोळी जावन मोजून म्हाका सांबाळताय सर्गीच्या दिव्यांनी धादोस म्हाका करताय अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू काळजा सोरायतो मुजो कोरो इश्तो जिवीत स्वाडांचो सूर्य तो काळीज तुजी तुवे विडा तुम समसो सडवंडा काळजा सोरायतो मोजो करो इश्तो जिवीत वाडांचो सूर्य तो काळीज तुजे घर गेलाय तुवे विडा तुम समसो सडवंडा अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू प्रार्थूया बापा वर्तो संतोस आज आमकां कित्याक तुज्या पुता जेजू मारी पातूय आमकां
आमच्या पथकाच्या बॉक्साने जोड दिलाय मात्र न्ही तुजी भुरगीं जावन तुवें स्विकार कर ह्या दैवीक एकवटान तुवें आमकां हाडलाय हो दैवीक मोग आमच्या ते असलो वाडो आनी सडो आनी सदांच तुका विश्वास रावंक आनी एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावन कशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान केलो त्याग आनी दाखयलो तो मोग आमकांय तो मोग दाखोवंक तूं वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या आदार दिल्या बऱ्या मनाच्या दानीचेर तशें सांगा सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर आनी येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे